म्हज्या सांगे मतदारसंघातल्या विविध ठिकाणाचेर अनेक कामांचो शुभारंभ जालो, अनेक कामां लोकार्पण जालीं. पयलीं सकाळीं 9 ते 10 दरम्यान आमचे विलेज पंचायत कावरे पिल्ला हांचे पंचायत घर हे सादारण ते ₹1.62 crore हे म्हणून ह्या लोकां खातीर एक भव्य दिव्य अशी पंचायतीची इमारत उबी रावली. ताजे नंतर आमी वाडे गांवांत भितर वाडे कुर्डी ह्या गांवांत भितर आयले आनी थंय सादारण ते 3 crore 24 lakhs फावंडेशन स्टोन ऑफ पंचायत घर घाल्लें विलेज पंचायत कुर्डी. ताज्या नंतर आमी आयले ते आमचे डॅम परिसरान भितर सादारण ते 32 crore प्रोजेक्ट हो जो ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचो त्या डिपार्टमेंटा भितर कॉटेजीस प्लस ब्युटिफिकेशन आनी अनेक अशे तातूंत भितर आसपाव आशिल्ले म्हणजे एडवेंचर ट्युरिजम, इंटरलँड ट्युरिजम, इको ट्युरिजम, बॉटनिकल गार्डन, फाउंटेन अशा पद्दतीचे स्वरूप आशिल्ले 32 crore प्रोजेक्ट आमी फावंडेशन स्टोन घालो. ताज्या नंतर ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट हें सांगे नगरपालिका गॅस्ट हावजां भितर आमी सुरवात केल्ली आसा. म्हणजे हें सेंट्रल गोवर्मेंटाचें एक रिसर्च सेंटर जें ट्रायबल आमचे गावडा वेळी कुणबी हे जे जमात आसात तांचे तांकां एम्पावर करपा खातीर इन वेरियस फिल्ड तांकां इकॉनॉमीक एक्टिविटी आर्थीक तांचे स्थिती रोजगार मेळोवपा खातीर एज्युकेशन सिस्टम राबोवपा खातीर उपयुक्त अशें एक थंय सेंटर उबें केल्लें आसा. ताज्या नंतर केपें अर्बन ह्या संस्थेच्या हांव ज्या जाग्यार हांव वायस चेअरमॅन आसा थंय 22वी ब्रांच ओपनिंग मुख्यमंत्र्याच्या हातान जाली. ताज्या नंतर आमी आमची 4 स्कुलां ही ई स्कूल केल्ली आसात, ई क्लासरूम केल्ले आसात. एक नाविन्यपूर्ण उपक्रम म्हणजे आमच्या प्रत्येक क्लासरुमान भितर प्रत्येक 72 inch TV इंटरॅक्टीव बोर्ड अशा पद्दतीचें स्वरूप एक नवे एज्युकेशना भितर क्रांती घडोवपी अशें पावल आमी मारलेलें आसा. आमची सरकारी 4 संस्था प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी करून घेतल्यो. ताज्या नंतर आमचे ज्या सांगे भागांतल्यान जरी तो ग्रामीण जालो सरकारी हायस्कुलांनी बरे रिजल्ट हाडले. ह्या SSC बोर्डा भितर 12 पैकी 10 स्कुलांनी 100% रिजल्ट शालांत परिक्षेक दिल्यात. ते सगळ्या शाळेचे आमी अभिनंदन केले, तांचे फेलिसिटेशन केले आनी सादारण ते 450 भुरगे SSC पास जाल्या तांकां ब्रिस्ट वॉच टायटनाच्यो दिल्यो आनीक एक नवे पायंड घाल्लो आसा की टायम मॅनेजमेंट कितें जावपाचें ह्या दृश्टीकोनांतल्यान म्हज्या ट्रस्टांतल्यान आमी हें कार्य केल्लें आसा. ताज्या नंतर आमी आयले ते मलकर्णे पंचायत ग्राम पंचायत मलकर्णे हांगा आमी नवीन पंचायत घराची पायाभरणी समारंभ केलो. हें जें काम आसा तें सादारण 2 crore 42 lakhs हे कामाची आमी आयज फावंडेशन घाल्लें आसा. अशे रितीन आयच्या दिसा भितर आमी अनेक प्रकल्पाची पायाभरणी अनेक प्रकल्प लोकार्पण केले. त्याच बरोबर फुडा ह्या 3 महिन्या भितर अशेंच आनी एक 100 कोटीच्या कामाची काम चालू आसा. हांगा कृशी घर हे पाजीमोळ हांगा जावपा खातीर टेंडर काडलो सादारण 4 कोटीचे. आमचे वेलनेस सेंटर म्हणून येता ते आमचे फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाचे ताचोय टेंडर जाल्लो आसा सादारण 50 crore अँड अबाव. आमी अनेक हातूंत भितर एक हॉस्पिटल एनिमल हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावपाचें आसा. अशे अनेक प्रकल्प आयज तोंडार येवन आसात. त्या प्रकल्पाची आमी पांयाभरणी करतले आनी येता त्या 2 वर्सां भितर तुमकां पळोवपाक मेळटलें. आमच्या पायीक देवळा कडेन वचपाच्या रस्त्याचे आमी इस्टिमेट केल्लो आसा आनी तेंय काम आमी बजट एलोकेशन करून घेतिल्लें आसा. भेणवाड्यावेलो पूल हो आमी म्हाका दिसता आनी 5 महिन्या भितर कंप्लीट करतले. एक सादारण बरो ब्रिज जाका खर्च येतलो सादारण 20 कोटीच्या वयर. दुसरो आमचें जें हॉस्पिटल आसा
म्हणजे प्रायमरी हेल्थ सेंटर ती बिल्डिंगेचेरी आमी कंप्लिशनाच्या दृष्टिकोनातल्यान खूप फास्ट प्रगती केल्ली आसा. ते काम आसा ते 18 कोटीचे काम आनीक ते फुडाराक 21 कोटी पर्यंत वचपाक शकता इक्विपमेंट धरून. अशा अनेक प्रकल्प आयज सांग्या भितर आमी राबयत आसतना ह्या 1.5 वर्साच्या कारकिर्दी भितर म्हज्या ऑफिसांतल्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांनी जीव ओतून काम केला म्हणूनच आयज हे रिजल्ट आमकां मेळटात. म्हणजे ह्या मतदारसंघातले सगळे जे पंचायत मेंबर आसात सगळे नगरपालिकेचे नगरसेवक आसात ताणी खूप बऱ्या प्रमाणान काम केल्ले आसा. एक पंचायत खात्यांतल्यानच आमकां साधारण ते 4.5 कोटी ह्या मतदारसंघां भितर GIA फंड आयले. म्हणजे खूप मोठ्या प्रमाणात प्रत्येक पंचायतीक 70-80-90 लाखांची कामां ह्या पहिल्या 1 वर्सा भितर आमची जाल्ली आसात. म्हणून हांव सरकाराक खूप खूप अभिनंदन करतां. आयज सरकारांतले खुबशे मंत्री सांगे भागां भितर आयले. माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, माननीय मंत्री ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खावटे, माननीय पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनो, आमचे सभापती रमेश तवडकर, आमचे WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर, आमचे अनेक मंत्री, बाकीचेय मंत्री हांगा आयले, आमदार आयले. आणि ह्या वाढदिवसाच्या निमित्तान म्हाका उर्बा दिवपा खातीर, कॉन्फिडन्स दिवपा खातीर, ताणी मार्गदर्शन करपा खातीर अनेक जाण येऊन ह्या कामां भितर ताणी सहभाग दाखयलो म्हणून हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या संपूर्ण आयज दिसभरच्या ह्या कार्यक्रमां भितर आमचे कार्यकर्ते खूप राबले आणि ताणी अत्यंत बरे भशेन आयोजन नियोजन प्रायोजन करून सगळे समारंभ आसा ते अत्यंत गर्दी आसूनही नियोजित वेळां भितर पूर्ण केले. म्हणून म्हज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे हांव अभिनंदन करतां. जे हितचिंतकांनी म्हाका शुभेच्छा दिल्यो, माध्यमांत प्रसार माध्यमांत आसल्यो, वृत्तपत्रांतल्यान आसलेल्यो, प्रत्यक्ष मेळून म्हाका शुभेच्छा दिल्ले आसात, वॉट्सॅप जावं मिडियांतल्यान म्हाका शुभेच्छा दिल्ले आसात, तांच्या सगळ्यांचो हांव ऋणी आसा. आनी तुमचो असोच आशिर्वाद आनी कृपादृश्टी आमचेर आसुनी आनीक देवा कडेन मागता की अशे लोकांची कामां करपा खातीर आमी सदांच म्हाका आशिर्वाद आनी मार्गदर्शन लाभचें. Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications.